गोंय मेडिकलांतल्या नर्सींनी पणजेन रॅली काडली. रॅलीन सुमार 100 नर्सींचो आस्पाव आशिल्लो. राजधानी पणजेन रॅली भोंवडून आझाद मैदानाचेर सभा जाली. पुराय देशांत आशिल्ल्या इस्पितळांत काम करपी नर्सींचेर अन्याय जाता म्हूण गोंय सोडल्यार हेर राज्यांनी नर्सींची आंदोलनां चालू आसात. पगार वाड, कामाचो वेळ अशे साबार मागणे घेवन हेर राज्यांतल्यो नर्सी आंदोलन करतात. ह्या नर्सींच्या मागण्यांचो आवाज प्रधानमंत्री मेरेन पावोवपा खातीर the trained nurse association of India बावट्या सकयल देशांतल्या नर्सींनी रॅली काडली. गोंयच्या नर्सींनी रॅली काडून तेंको दिलो. रॅली जी कॉल आउट केल्ली आसा ती it is not a protest. Let me clear with everyone, it is not a protest against anything. जी सेंट्रलाक तेणी कॉल आउट केली आसा आयज ही जगभर म्हणजे अक्षरशः फूल भारतभर ही 10:30 रॅली आउट केल्ली आसा. आनी जस्ट आमी हायलायट करूंक सोदता, अवेर करूंक सोदता पब्लिकाक की आमचे कांय प्रॉब्लम्स आसा. We are not against anybody. In fact, in Goa, we are very happy with the health ministry and Honorable Health Minister, Honorable Chief Minister of Goa is supporting us in every matter. कांय आमचे जे प्रश्न आसा, फाटले सुद्दां एक मुद्दो आसा जो 13 वर्सां जाली आमचे एएनएम भाव आनी एमपीएचडब्ल्यू जे भाव आसा ते पुटअप करून मुखार आयिल्ले आसा ही फायल फाटले 13 वर्सांच्यान. ते सुद्दां आमच्या हॉनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान हातीन घेवन तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की आपूण तो क्लियर करतलो म्हणून. So this is just a supportive rally for a nation wide. आमचे गोंय सरकाराचे आनी आमचे कांय ना, उलट we are in hand to hand आनी आमी we are thankful to our government of Goa, so also the honourable chief minister and honourable health minister of Goa Shri Vishwajit Rane की तेणी आमकां सपोर्ट केल्ले आसा आनी तेंच्या परमिशनानूच आमी आज हे सपोर्टीव रॅली, अवेरनेस रॅली हांगा काडलेली आसा. नर्सींग सायडी पळयलें आसत जाल्यार it is more or less 800 to 900 in GMC आनी बाकीचे DHS director of health services दिले आसत जाल्यार it is coming a figure of at least 1500 तरी आसा. कांय it is not म्हणजे आमी गव्हर्मेंटाकूय आमी तेतून दोश दिना, it is something system, सिस्टमीचे बाबतींत. पूण आमकां ह्या सरकाराचेर पुरेपूर विश्वास आसा. तेणी आश्वासन दिलें ते नुसार तेणी ऑलरेडी आमकां सांगलां की आतां वेकन्सीज काडटले आनी जीएमसीतूय ते ऑलरेडी प्रोसिजर स्टार्ट जाल्लो आसा. So also directorate of health सर्विसीसूय तेतून ते वेकन्सी घेवपाक स्टार्ट जाल्ले आसा. कांय जे मुद्दे आसा स्पेशली वेकन्सी जो एक्यूट शॉर्टेज ऑफ स्टाफ जे आसा न्ही तो आमचो मेन मुद्दो आसा. आनी आमी गोंयांत तरी आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान पुरेपूर सपोर्ट मेळत आसा, तितून कांय प्रॉब्लम ना.